23 दीस जाले आमकां एक आंदोलन करतात कित्याक 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जे एग्रीकल्चर लँड आहलें तितून टेनंट आहले ते कन्वर्ट केला, 2 चेंज करून ते सेटलमेंट केला आनी सेटलमेंट कोणा पासतो गोंयकारां पासतो म्हाका दिसना कित्याक तेतून उणे म्हळ्यार 1700 प्लॉट केले तितून रेजिडेन्शियल बंगलोज येतले तेच भाशेन तुका मोर दॅन 299 फ्लॅट्स येतली आनी आयको आतां प्रोजेक्टान आहा ते भाशेन तितून स्विमींग पूल आसात ते दुसरे कडेन पूण हांगा स्पेशल बीच धुळेवा हिंगा आर्टिफिशियल मॅन मेड धुळेवा करतात पूण हो कोणा पासत हाय फाय हे विलाज येतात हे हाय फाय डेव्हलपमेंट कोणा पासत हे म्हाका दिसना हे आमच्या कारापूरचे गांवच्या लोकां पासत न्हू हे फकत हो गांव काबार करपाक आयज हे हांगाच न्हू आमचे असले प्रोजेक्ट आख्खे गोंय येतात जायते कडेन आमचे सगळे ते गांवचे भाव एकठांय जातात आनी ओपोज करतात जायते कडेन बंदूय पडल्या सो आयज आमी आमचो सपोर्ट आमचो वेळ्ळेकारांचो सपोर्ट दिवपाक आमी ह्या कारापूरचे तरवणे गांवच्या लोकांक सांगूंक आयला की आमी तुमचे बारा आहाय जेन्ना जेन्ना तुमी उलो मारतले आमी तुमचे बारा येतले आनी हो प्रोजेक्ट तुमकां नाका आमी तुमकां सपोर्ट करतले आनी कशेच भाशेन तुमी सगळे एकठांय रावात तुमी एकठांय हाडल्यार आमी तुमचे बारा आसतले आनी आपलो गोंयचो लोक जे कोण दुसरे कडेन प्रोजेक्ट पडल्यात म्हाका दिसता तुमच्या एकवटान हो 100% बंद पडटलो हांगा देवी शांतादुर्गेच्या ह्या प्रांगणात कारापूरच्या गांवांत हो जो प्रोजेक्ट हे अरीस जे तुमचेर हाडपाक घातला ते फक्त तुमचेरूच न्ही आख्खे गोंयचेर आसा म्हणजे आमी आतां हांव सांताद्रेचो जरी जालो तरी आमी गोंयचे कितलेशेच प्रश्न घेता आमच्या सांताद्रेचूच व्हडले व्हडले प्रोजेक्टांचेर आमी कितलीशींच आंदोलनां केली आनी ती सक्सेसफुली जाली नावशीची म्हणा वा पाळेची म्हणा वा बाकीची बाबोळीची आसात कितलेशेच प्रोजेक्ट हे वेगळे वेगळे तरेन आमचेर येतात आनी तेज्याकूय व्हडलो महाभयंकर असो प्रोजेक्ट जेन्ना आमी ते वाचले पळयले म्हणजे इतके प्लॉट्स इतके विलाज आनी आख्खे हे व्हडलो दोंगर जैव विविधतायेन नटलेलो तुमचो डोंगर आसा तो नस जातलो तुमी हांगा मुणकार आसात हांगा ते कूड आसात तेंचे एक उपजिविकेचे साधन एक वयतले आनी खंयचे तरी दुसरे भागातले लोक येवन हांगा धनाढ्यशे लोक येवन हांगा विला रावन हांगा बाकीची सगळे तरेची मजा करतले आनी जसो आता क्रूज बाबांनी म्हटले बीच जातलो आज गोंयचे बीच आनी पाड घातल्यात आनी हांगा ते नवो बीच तांकां लागून तयार जातले आनी तुमचो गांव पाड घातलो म्हणजे लोकांक रावपा खातीर बंगले बांदतात फ्लॅट घेतात हे आमी खूब पळयतात लोक रावताकूय बी आमी कोणाक ना म्हणना पूण अशें अति भव्य हे करून लोकांची ही अशी त्यांचे उपजिविकेचेर त्यांचे धंद्याचेर त्यांच्या लायफाचेर येवन ह्या सरकाराक कितें मेळटा क्रूज बाब कितलीशीच आता फाटले 2 वर्सां आमी सेव्ह गोवा फ्युचर हे मुवमेंट चलयतात म्हणजे पार्टी विरयत हांवूय आम आदमीन ना पूण आमी आज बरोबर हांगा आयले तांचो मुवमेंट कितलेशेच गांवांनी आमी डेमॉन्स्ट्रेशन केले आमी रिजनल प्लॅन मागताले आता ह्या जर प्लॅनान पळयत रिजनल प्लॅनान ही तुमची आसा ती शेतीची जमीन ती मागीर हळूच कन्वर्ट जाल्या त्या हितून जाग्याचे कितल्योश्योच भानगडी आसा मालकी हक्क कोणाक सांगनासतना चेंज जाला आणि तो भलत्याकूच विकला आणि आज तुमकां ह्या गांवांतल्यान भायर सरपाची एक तेणी पाळी हाडल्या आमी सगळे लोक तुमचे बरोबर आसात आणि जसो जसे दीस वयतात तसो तसो तुमकां पाठिंबो मेळटलो आता म्हाका दिसता इतके बरे तरेन तुमी हे आंदोलन हँडल करतात इतके संयमान करतात कशेंच रावया एका बरे तरेन हे आंदोलन जर चल्ले जाल्यार सरकार तुमच्या पांयाकडेन येतले आणि होवूय प्रोजेक्ट जसे बाकीचे कितलेशेच प्रोजेक्ट आयज तांकां युनिटी मॉल वा बाकी जे आसात ते तांकां फाटी सरचे पडला तसोच हो जे एक रिश्ट आसा ते शांतादुर्गेच्या कृपेन आणि तुमचे सगळ्यांचे सहकार्यान ते पयस जातले पंचायती तुमकां सहकार्य करपाक लागला हे पळोवन आमकांय बरें दिसता ग्रामसभेतूय हे सगळें मांडला आणि हळूहळू गोंयचे सगळे लोक तुमचे बरोबर उबे रावतले आता फक्त एकूच आसा की सत्ताधारी पक्षातले जे हे सगळे तुमचो स्वताचो आमदार वा बाकीचे हांगसरले इतके तुमचे लिडर हांगा आसात तुमचे लागीचे लोक सगळे तेच तुमकां आयज फटयतात तेच आपूण एक उतर हेजेर काडिनात म्हणून तो विचार तुम्ही करपाक जाय आणि तांकांय जाप विचारपाक जाय घडये ते एक दीस तुमच्या पांयाकडे येतले आणि कांयच ना जाल्यार इलेक्शन आसत येतले त्या वेळार तांकां कितें विचारपाक ते तुमी जाणा पूण आज म्हाका दिसता गरज आसा की ह्या प्रोजेक्टाक
तुम्ही सगळ्यांनी एकठांय रावपाक जाय. गांव जेन्ना एकठांय जाता तेन्ना सगळे बाकीचे लोक तुमचे बरोबर रावतले, तितून कांयच भिवू नाकात. गोंयांतले सगळे लोकांचे एक शक्ती तुमचे बरोबर आसा. आमी हितूंतल्यान मुखार सरूया आनी म्हाका दिसता थोड्याच दिसांनी हेजेर कितें तरी सुटावो जावपा जाय. तो म्हणसर धीर धरात आनी हें काम करात. कसलेच गडबड आगार घेवं नाकात. खूब भशेन तुमकां फोडपाचे प्रयत्न जातले, तुमकां आनी कोणाक आमिशां दाखयतले, तूं कोणाक जॉब दिता म्हणटले. हे सगळे आमी वेगवेगळे आंदोलन आमी पळयलां. पूण आपल्या व्यक्तिगत फायद्या लागून थोड्याशा दिसा स्वार्थाक लागून कोणेच फाटीं सरनाकात आनी बरोबर रावात आनी ह्या सरकाराक आनी एकदां धडो शिकयात आनी हो तुमचो विविधतायेन नटलेलो गांव तो आमी म्हापसा राखोया. ह्या गांवाक एका सायडीन न्हंय आसा, एका सायडीन दोंगर आसा, इतको सुंदर हो गांव आसा आनी त्या गांवाक ह्या इश्टांतल्यान आमी वांटोवपाचें. आमी सगळ्यांनी यत्न करूं जाय. तुमचोच न्ही हो आमचोय गांव आसा. हांवें हांगा 10 वर्सां ह्या वाठारांत काम केलां. हांगा रावलां, भितोले रावलां, सांखळे रावलां. असल्या कितलेशेच लोकां कडेन म्हजो व्यक्तिगत संबंद आसा. म्हजे घरचीं मनशां हांगा आसात आनी ताका लागून आनीक विशेष करून हे कारापूर गांव हो म्हाका त्या बाबतींत लागींचो आसा. आमी सदांच उलयताले की आमी ह्या वचूया कारणाक लागून ते जायना जालें, पूण आमी एका निमतान हांगा पावले. परतूय येतले, पूण म्हाका दिसता आयच्या दिसाचो जशी सांज जाली हो एक मेसेज की आमी सगळे एकठांय रावया आनी जशे जशे गोंयचे लिडर तुमचे बरोबर येतले, गोंयचे सामान्य लोक तुमचे बरोबर रावतले, सोशल मिडियांतल्यान म्हणा वा प्रत्यक्ष हे आंदोलन मोठें जातलें. ताका मोठें बळ येवनी हांव इतकेच शांतादुर्गे कडेन मागता आनी तुमकां परत एकदां हांव धन्यवाद दिता की तुमी ह्या सगळ्या आसात आनी तुमचे हे प्रयत्न फलादीक जावं. मला खुशी जाता की आमचे ओपोजिशन सगळे आमदार आहा वा आमचो क्रूज सिल्वा वेळीसून येयलो हांगा आपलो खूब टायम दिवन आमकां सपोर्ट दिवपाक. कळ्ळें, हे पळय आमकां खूब खूब म्हणजे खूब एकदम खुशी आहा की ते आमच्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट दिता, तेंको दिवपाक येयले. सांज जाली, टायम पळय तुमी कितलो जाला, तरी पण ते पावले, येयले. पण आमचे जे रुलींग पार्टीचे MLA आनी हे मंत्री आहा ते पावना, स्पेशली आमचो आमदार पावना. हे पूण आमकां खूब हे मनानसून ते गेलेले आहा आमच्या मनानसून. तुका हे जायना, हे अशें बरोबर न्हू. हे आमच्या गांवा वांगडा येवंक जाय, ते दिवंक जाय. कळ्ळें, आनी आमचो तो जे एका आमच्या प्रोटेस्टाक बूस्ट आतां मेळत आहा आनी हे आंदोलन आमचे फुडें सरत आहा. हितूनसून कोणूच फाटीं सरपाचें हितून कोणूच हे येना. सो जोपर्यंत स्क्रॅच जायना तोपर्यंत तुम्ही फाटी सरचे ना.